विशाल बाब, तुम्ही हांगासर येयले आता तयार आणि तुम्ही ओल्ड गोवाच रावता. तर ह्या आदी तुका खबर आसलेली अशें तळें आहा म्हणून ह्या आदी तूं आतां येवच्या आदी? तळे आसलेले म्हणून खबर आसा. एक्चुअली आमी पळोवन आसले ते तळ्याचे. म्हणजे जेन्ना पळय हांगा IT पार्काक येयला तेन्नाच्यान आमकां खबर आसा की तळे आसा. म्हणजे फर्स्ट टायम विजीट? पूण आमी आयज आमकां रावपाक जालें ना. जेन्ना आमचे शिरोडकर बाब आनी तेजे सांगाती ओल्ड गोवा सीमेर येवन जेन्ना आमच्या कडेन सगळ्या कडेन रिक्वेस्ट मागता, आमी म्हटलें थोड्यांक आमी आयज कशें करून आमकां विजीट करूंक जाय. आनी आमचे खुबशे तुमी पयल्या आमचे कडेन आमचे नेटवर्क आमचो कुमारजो ब्लॉक आसा, तरी मोजकेशे आमी येवन आमचे तांकां तेंचे एक्चुअली विजीट करून कितें वास्तवीक कितें आसा तें आमी आयज हांगा पळयलें. आयज शिरोडकर आमकां जेन्ना ज्या परिस्थितींतल्यान जेन्ना कशें हाडले तो सगळे स्टोरी आमकां सांगीत येयलो. आमी ती गाडी 1 किलोमिटर थंय दवरलेली आसा आनी आमी थंयच्यान चलोन येयले. अशें पळयत गेल्यार थंय झऱ्याचें उदीक व्हांवता थंय. अशें म्हणजे हांगसून तें उदीक सकयल पर्यंत वयता आनी तें उदीक अशें व्हांवता की एक डिफरंट एनवायरमेंट क्रिएट जाता. की जो ते सांगतालो की हे उदीक आदले पुर्तुगेज म्हणजे नेबरींग उडाचे म्हणजे पणजेचे रायबंदर म्हणजे जे कोण आसा पळय, म्हणजे वायट म्हणजे जेन्ना उदकाची टंचाई जाता तेन्ना हें उदक तांकां सॅटिस्फाय करूं शकता अशें तेजें म्हणणें आसलेलें आनी केल्लें आसा. सो हांव आमचो गव्हर्मेंट आसा आयज तो मरे दोळ्या आसून आंदोळ जाल्लो आसा, कान आसून भैरो जाल्लो आसा आनी तोंड आसून मोनो जाल्लो आसा. हांव रिक्वेस्ट करता आमचे जे विरोधी पक्ष फुडारी आसा, आमचे युरी बाब, आमचे जे पार्लमेंटाचे कॅप्टन बाब, आमचे जे एल्टन बाब MLA आसा आनी आमचे जे पदाधिकारी आसा की हांगा येवन वास्तवीक ह्या गांवांक सपोर्ट करा. आनी म्हाजी विनंती आसा तांकां हांगा म्हणजे येवचें म्हणून. दुसरें आसा की जे आमचो जो आमी जर कुमारच्या ब्लॉकान आसले तरी आमचे गांवचे आनी सगळे लोक आसा पळय ते डिफरंट, तांकां म्हाजें सांगपाचें अवेरनेस आसतलें आयच्यान की तुमी येवन पळया हांगा वास्तवीक कितें परिस्थिती आसा. आनी एक लढो आमी आयच्यान स्टार्ट करतले ओल्ड गोवा त्या परिसर करमळे त्या परिसरान. हांव लीड घेतलो स्पेशल फॉर दीस लोक एकठांय करून बाबा तांकां हें अवेरनेस. जेन्ना शिरोडकर बाब आमकां उलो करतलो तुजी मदत आसा आमी तुमकां त्या मदतीक येतले अशें म्हाजें उतर आसा. पूण त्यान पयलीं आयज हांव गव्हर्मेंटाक शिटकावणी दिवंक शकता. तुमी हे जो प्रोजेक्ट जो काल इनॉग्रेट केला, जो तुमी वर्च्युअली शिरोडकर बाब सांगलें की इट इज 17 फ्लोअर आनी इट इज फर्स्ट इन गोवा. वास्तवीक म्हणजे 17 फ्लोराची खंय सगळ्यान व्हडली. अशें तुमकां कसली दुर्बुद्धी सुचली ही? तुमी ते ऑफिसान बसून फक्त ते ड्रॉईंग करूनच करता. वास्तवीक हांगा पॉयंटार या, हेंचे कडेन इन्स्पेक्शन घ्या, हेंचे लोकांचे म्हणणें आयकया, लोक कितें सांगता तें आयकया. हे लोक कोण आसा जाणा मरे, हेजे ही गोमंत भुमीचे राखणदार हे असले तसले लोक हे न्ही. हेंच्यांनी पयलीं गोंय सांबाळ्ळें आसा आनी हेंचे तुमी आयकना जाल्यार तुमकां येता त्या टायमान कितें देव तुमकां बूस शिकयतलो तें सगळें जग जाहीर आसतलें. देव बरें.